He's also free now. सर मातशें लागीं येता एक फोटो घेता मातशें लागीं येता अरे प्रसाद ये क्या करता है रे? डिरेक्टर्स EDCचे सगळे आसा EDIचे रेस्ट ऑफ द मेंबर्स हांगासर आसा आमचो EDCचो बाकीचो स्टाफ पत्रकार मित्र आनी बाकीचे जाल्यार कितें कार्यक्रमाक जेन्ना चीफ गेस्ट बेगीन येयलो काय तो प्रॉब्लेम वचून होता हांवें टायम 8 दिलो आनी हांव 7:30 पावलो थंयचे उरलेले लोकूच अजून येवंक ना सो हांवें कार्यक्रम बदललो सर म्हणलो तुजो प्रोग्राम पयली आनी मागीर प्रेजेंटेशन एनी हांव जितके जर आयल्या तितक्यांच्या खातीर हांव पयल्यान पयलीं आमचे EDCचे फाटले सगळे चेअरमॅन बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स 50 वर्सां तेंच्यांनी ह्या इन्स्टिट्यूशनान बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स म्हणून आनी जॉब केले त्या सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करता हांव सदांच सांगता आसतना सांगता इट इज वन ऑफ द बेस्ट कॉर्पोरेशन ऑफ द गव्हर्मेंट EDC इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा हें सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता की देन चीफ मिनिस्टर शशिकलाताई काकोडकर हांच्यांनी तें सुरू केल्लें आनी 50 वर्सां सगळ्या चीफ मिनिस्टरांनी सुद्दां तेच्या कडेन पळयता आसतना इट इज इंडिपेंडंट कॉर्पोरेशन म्हणून पळयलें कोणूच तें गव्हर्मेंटाचें कॉर्पोरेशन म्हणून पळोवंक ना जर तें गव्हर्मेंटाचें कॉर्पोरेशन पळयलें जाल्यार आमची स्थिती वायट जावपाची बाकीच्या कॉर्पोरेशना सारकी आनी तांकां इंडिपेंडन्स म्हणजे बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स आनी फॉर द मॅनेजींग डिरेक्टर्स हाका पावर्स इंडिपेंडंटली पावर दिल्यो तूं तुका जाय तें कर आमी तितून पडचे ना फाल्यां सकाळीं कोणाची जर कितें प्रॉपर्टी जप्त करपाक जाय जाल्यारय कर पॉलिटिशियन मदीं पडचे ना म्हणून आज EDCची स्थिती ही आसा डेट इंडिपेंडंटनेस आमी तांकां दिलो ताजेर परत तांचें फंक्शन जावपाचें आसा म्हणजे सगळ्या चेअरमॅनाक तेंच्यांनी आपयल्या चेअरमॅनाचे सत्कार दवरल्या बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्सांचे सत्कार दवरला इन डिटेलान तेन्ना हांव EDCचेर उलयतां पण आज 50 वर्सां पुराय जाता आसतना म्हाका दुसरी खोस भोगता फर्स्ट एनिवर्सरी ऑफ द EDII गोवा सेंटर हें सुरू जालें आनी 1 वर्साचें काम तांच्यांनी हांगासर पुराय केलें आनी 1 वर्साचें काम पुराय जाता आसतना एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया आतां ताणें आपलो रिपोर्ट सबमीट केला कॉंग्रॅच्युलेशन्स फॉर युअर टीम म्हणजे बरेचशे फावटी आमी बऱ्याच जाणां आमी MOU सायन करता आनी ते MOU तशेंच पडून उरता आनी आमी म्हणटा कितें जालें मागीर केन्ना तरी तो रिवायव करुया म्हणटा कितें जालां तो म्हणटा 1-2 वर्सांनी तो येता आनी परत एकदां आतां आमी रिफ्रेश करुया म्हणटा ओके अगेन रिफ्रेश करुया आनी कामाक लागुया सो बट एक्चुअली यू हॅव डन व्हेरी गुड जॉब व्हेरी गुड म्हणजे वंडरफूल वर्क इन द स्टेट ऑफ गोवा ह्या मुद्दामून म्हजो डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन हांगासर आसा डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आसा सेक्रेटरी एड्युकेशन पावूंक ना आमचो ITGचो MD हांगासर आसा सगळे जाण हेंकां हांव कित्याक सांगता तांच्याय कॉलॅबोरेशनान हें काम खूब सुरू आसा आमी जेन्ना गोंय स्वयंपूर्ण करपाक जाय ही संकल्पना मांडली तें गोंय स्वयंपूर्ण जर जातलें एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर डेरीकल्चर फ्लोरिकल्चर हितून जातलेंच बट मेनली तें स्वयंपूर्ण जावपाक जाय एंटरप्रिनर तयार जावपाक जाय आनी एंटरप्रिनर केन्ना तयार जातलो नो डावट आमी म्हणटा ताका हँड होल्डिंग करता पण हँड होल्डिंग करच्या पयलीं
ताज्या तकलेन एंटरप्रिनरशीप जर वचूंक जाय आसत एट द कॉलेज लेवल इट शूड हॅपन. दॅट एंटरप्रिनरशीप शिकोवपाचें काम EDII करता. When the student is in first year, second year, third year, that time what is entrepreneurship हे शिकोवपाची गरज आसा. तें जर ताका रायटली त्या टायमार कळ्ळें जाल्यार तेजी पॅशन कितें आनी ताणें कितें करपाचें हें तो आयडेंटिफाय करूं शकता. आनी EDC आनी EDII बोथ टुगेदर कॅन डू वंडर. आय से 100%. बिकॉज एके वाटेंतल्यान हँड होल्डिंग आनी दुसरे वाटेंतल्यान लोन सपोर्ट हे जर दोनी जालें जाल्यार इट इज खूब बऱ्या पद्दतीन ही गाडी फुडें वचूं शकता. म्हणून म्हाका दिसता म्हणजे एट प्रेझेंट बेजीक हांव जस्ट म्हणजे आत्तां रिपोर्ट पळयतालो हांव तेच्या खंयच्याच बाकीच्या कार्यक्रमांक आजुनी एकाय कार्यक्रमांक पावूंक ना. एक्चुली वर दे डीड इन द कॉलेजीस आनी फिल्ड लेवलाचेर तेंच्यांनी कार्यक्रम केल्यात. खूब फावटी म्हाका तेंच्यांनी ह्या प्रोग्रामाक आपयला. तेंच्यांनी गुजरातूय आपयला. इट इज ड्यू. सो आय एम कमिंग टू गुजरात. एक्चुली तेंच्या मेन ऑफिसाक due आसा. Thanks for the Gujarat Chief Minister. Actually, he has given a permission to start this EDI center in the state of Goa. Thanks for him. म्हणजे तांच्यांनी एंटरप्रिनरशीप थंय कशी डेव्हलप जाली आनी ऑन माय रिक्वेस्ट इज ऑलरेडी तांच्यांनी हे सेंटर हांगा सुरू करपा खातीर परमिशन दिले आनी तांच्यांनी कितलेशेच प्रोग्राम विथ अवर रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीज रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीजचे बाकीचे काही ऑफिसर्सूय हांगासर आसा. विथ अवर डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंट, डायरेक्टर ऑफ द टेक्निकल एड्युकेशन हांच्या बरोबर मेळून तांच्यांनी प्रोग्राम्स केल्या. आमी जे म्हणटा की आमी जस्ट वयर वयर उलयना. हाज्या पयलीं थोड्या दिसान हो प्रोग्राम असो वयर वयर दिसतालो. हे हॅव ऑलरेडी टाय अप विथ द डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज आनी डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीजची रॅम्प स्कीम विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया वीच वी हॅव सपोर्टेड. ती स्कीम म्हणजे ड्रायव्ह कशी करप तर ती स्कीम अलॉंग विथ द डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज हे एंटरप्रिनर्स कशे तयार जावप हाज्या खातीर तांच्यांनी काम एक सुरवात केल्लें आसा. म्हाका दिसता इन फ्युचर इट वील टाय अप विथ द IT इंडस्ट्री ऑल्सो. तांच्याय बरोबर ताचो टाय अप जातलो आनी एक बऱ्या पद्दतीचें एनवायरमेंट जो तयार जावपाक जाय फॉर द एंटरप्रिनर तयार जावपाचो तो एनवायरमेंट करपाक लागलेले आसा. खरोखरूच म्हाका मना पासून खूब बरें दिसलें की ज्या पद्दतीचो एक खूब कल्चर गोंयांत इन फ्युचर जो क्रिएट जावपाक जाय तो EDI विदीन 1 year म्हणजे इतक्या शॉर्ट स्पॅनान हो क्रिएट करप व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लो. बट वीथ द सपोर्ट ऑफ द EDC आनी वीथ द अदर आवर एजन्सीज तांच्यांनी तो डेव्हलप केला. Training program in the EDC, training program in colleges, training program in the field, in the rural development agencies of. My colleagues from EDII, both Goa Center and Ahmedabad, those who are here, invited guests, very good evening to each one of you. As Shri Angle was telling that EDI has completed 1 year and it is a very able, caring and guidance that we have been blessed with of EDC and under the mentorship of our Honorable Chief Minister. 1 year we have completed. We have made humble beginning, but we have lots of dreams, ambitions and aspirations. During this year we have started working with EDC as a part of their CSR interventions, reaching out to those who are beneficiaries of various EDC schemes, CMRY like schemes, and also creating awareness among students, those who are about to launch their career. We have also conducted lots of activities for JISUDA, reaching out to self-help groups, rural development, for startup village entrepreneurship program, capacity building program, baseline surveys, ramp interventions we have started with the DITC, and lots of activities are in the pipeline. I am highly thankful to Honorable Chief Minister for giving this opportunity to us. In fact, last year on 29th of January, we signed our MOU in the presence of Honorable Chief Minister, and on this day last year, the center was inaugurated. We look forward to working very closely with the Education Department. Today we had very encouraging meetings with the senior officials of the Government of Goa Education, particularly both technical, higher education, even school education, and this is what EDI's strength is. We bring with us about 43 years of experiences, and we would like to ensure that
it doesn't only remain a paper on the paper, and we don't only get into the training program, but it directly translates into the action, realization of enterprises. Sir, we couldn't have expected a better environment and support than what we are getting, and I assure you that with this kind of support that we are getting, we will be able to make things happen and show the much better result in years to come and days to come. Thank you very much for giving this opportunity.